बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 40 आनी 6 वाक्य आमकां अशें सांगता. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टाक आनी तांच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तो तयार. सर्वेस्पर आमचो आसरो जावन ताच्या पुता जेजू मरिफात आमकां ताजो आदार दिता. तर त्या देवाच्या पुता जेजूक आमचे मदें आमी स्वागत करया. गावन गीत ये देवा बापा, गीत संको ये 13 5 संको 20 आनी 6. ये देवा बापा, तू सर्गीच्या सर पडून तुका नमन करता. ये देवा बापा, तू सर्गीच्या सर पडून तुका नमन करता. आराधनाने वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनाने वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता. ये जेजू क्रिस्ता, तू सर्गीच्या सर पडून तुका नमन करता. ये जेजू क्रिस्ता, तू सर्गीच्या सर पडून तुका नमन करता. आराधनाने वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनाने वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता. ये पवित्र आत्म्या, तू सर्गीच्या सर पडून तुका नमन करता. ये पवित्र आत्म्या, तू सर्गीच्या सर पडून तुका नमन करता. आराधनाने वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनाने वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता. हालेलुया, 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 मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, देवाच्या हाजीरपणांत येवचें भाग आमकां मेळ्ळां. देवा थंय आमची जिणी केंद्रीत करूंक, ताका मानता तसली जिणी जियोंक आज देवान आमकां आनी एक दीस फावो केला. सर्व रितींनी ताची कृपे बेसांव आमच्या जिवितांत नियाळन हें आमचें जिवीत बोवाडताचें मंदीर जावन
सदां नीत देवाच्या नांवाक स्तुती हाडचें जिवीत जियोंक सोमी आज आमकां पावणे दिता आसतना हो आराधनाचो वेळ जेजू संगी आमी करसोवया, जिविताचें समर्पण करया, जिवितांत आयिल्ली हर एक पंथ आव्हानां सोमयाच्या पांया तळा समर्पण ताच्या आदारान ताच्या बेसांवान जिणी संतोशाची मानता तसली आनी दादोसकायेची जावन जियोंक गरजेचो आदार ह्या आराधना वेळार आमी मागया. मोगाळा जेजू, उंड्या रोवपा काल तुजें हाजीरपण आमच्या जिणये वाटेर जिणी अर्था बरीत करच्याक एक व्हड आदार म्हणलें हांव पाती येता. जिणयेच्या कोडुंगडीतांनी आमच्या सर्व संवसारीक कुशलायेच्या संगतींच्या वंदवण्यांनी तूं आमकां तुजेशी एकवटोंक आदार दिताय म्हणलें आमी जाणा आसा सोमया. सबार पावटी सगळी आमची जिणी सुखाचें जाताना म्हाका कितें गरज आसा म्हणल्यार चिंतपान तुजे तावन पयस सरता आसतना तूं म्हाका तुजो सांगात दिवन तसलें जिवीत तुका मानवाना म्हणलें तूं दाखोवन दिता सोमया. तुज्या ह्या सर्व कुरपे बेसांवा खातीर तुका आमी अर्गां दिता. तुका नमस्कार करता, प्रणिपात करता, आराधन करता. सगळ्या स्तुतींच्या की तूं वर्थ देव म्हणलें मानून घेता. आज आमची जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक तूं आमकां अवकाश दिताना, आपोवणें दिताना ते खालतीकायेच्या स्पिरितान बरोवन स्विकार करूंक म्हाका कृपा दी. शतापतीन उचारलेल्या तसलो भावार्थ हांवें आज तुजे थंय उचारूंक म्हाका तूं कृपा दी. जिवीत हें म्हजें तुज्या सांगातपणान समकल्लें पयन जावन तूं तें पवित्र कर सोमया. शतापती आपणा लागीं राजकीय अधिकार आसलेलो आनी फर्मावंक आनी संगती ताच्या पांया तळा येशें करूंक शाती आसलो तसलो व्यक्ती कोणायची कुमोक खंयच्याय गरजेन ताका जाय जय फलाण्या व्यक्तीन ताच्या गरजांत ताका आदार दी जय म्हूण ताका बोगल्यार ताणें केवल आज्ञा दिल्यार संगती घडटल्यो. तसलो हुद्दो आसलो शतापती पयलें तुजें पवित्रपण पळयता सोमया. तूं देवाचो पूत दैवीक सक्तेन भरलेलो ताच्या संवसारी अधिकाराच्या की तूं कितल्या की वर्तो म्हणलें भावार्थान स्विकार करता सोमया. आपूण तुजे मुखार कांयच न्हय म्हणलें शतापतीचें चिंतप म्हजे थंय आशिल्ल्या सर्व हुद्द्याच्या की अधिकाराच्या की लोकांन मानवोवच्या की तुजी जिणी कितल्या की वर्ती म्हणलें ताणें लेखलें सोमया. ती काल्तिकाय ताच्या जिवितांत पाळोवंक आनी तुज्या मुखार तें सर्व खंयच्याय लेखाक येना म्हणलें त्या काल्तिकायेच्या स्पिरितान तो वळखता. तुजो आदार, तुजी बेसांवां, तुजी सांगातपणाची जिणी, तुजी आशिर्वादां, तुजी कृपा सदांच ताच्या कुटुंबाची, ताच्या साकरांची जिणी वर्ती करूंक साध्य जावचें तसलें म्हणलें तो वळखता आनी त्या काल्तिकायेच्या स्पिरितान तुजे सरशीन येता सोमया.
पवित्रपणान भरलेल्या दैविक सक्तेचे भंडार जावन आसच्या तुका तो ताच्या घरांत घेवंक सैत योग्य न्हय म्हणलें चिंताप वळखून घेता. कसली जिणी कसल्या सर्व संगतींनी ताची जिणी आवरत जाल्ली म्हणलें तो जाणा आसलो. तुजे समकार येता आसतना खंयच्याय संवसारी अधिकारा मारिफात ताची गरज संपूर्ण जायना म्हणलें तो वळखता. तुजे मुखार आपूण कांयच न्हय म्हणलें मानून घेता. केवल तुजें एक उतर आपल्या साकराची जिणी बरी करूंक शकता. त्या उतराक दैविक सकत आसा, गुण करची सकत आसा, बरें करची सकत आसा, बेसांवां हाड नेवची सकत आसा म्हणलें तो जाणा जाता सोमया. आनी केवल आपल्या तोंडांतल्या उतरांनी तो उच्चारिना, बगार तुजे मुखार भावार्थान तो स्विकार करता. आनी तें आमकां ताणें उसारलेल्या उतरांनी समजता सोमया. तुका आयताचो भावार्थ व्हरतो मानवलो आनी इस्रायलांत असलो भावार्थ तुका पळोवंक मेळोवंक ना म्हणलें उतर तुवें उसारलें. मोगाडा सोमया, संपूर्ण रितीन तुजे थंय भावार्थ उसारलेलो शतपती आपल्या साकराच्या जिवितांत तुजें हाजीरपण, तुजें बरेंपण आनी तुजें थावन बेसांवां हाड नेवंक शकलो. एक क्रिस्तांव जावन वाडोवन आयिल्ल्या म्हाका भावार्थाचें आचरण आचार सुंच्या साक्रामेंत म्हज्या जिवितांत स्विकार करून तुजो सांगात जोडून म्हजी जिणी जिवंक अवकाश दिल्ल्याक हर एक रितीन अर्गां दिवंक सुकोवन पडलेल्या वेळार तोच शतपतीचो खालतीकायेचो स्पिरीट म्हजे थंय रस सोमया. जिवीत म्हजें तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. आज संपूर्ण रितीन शतपती बरी हांव तुज्या मुखार म्हजो भावार्थ उसारता सोमया. जिणे पयन संवसारी अंतस्तांत न्हय बगार दैवीक बळान बळवंत जाता म्हणलें हांव वळखता सोमया. तुज्या हाताक धरून म्हजी जिणी समकोंक आशेता. तुजो सांगात म्हज्या जिवितांत प्रेरण म्हणलें वळखता. मोगाड भावनो आनी भयणीनो, आमचें जिवीत वर्तें केलेलो देव आमचे संगी समखता. शतपतीन ताचें बरेंपण पळयलें. तें बरेंपण आपल्या जिविताच्या उंचाये खातीर न्हय बगार आपणा अधीन आसलेल्या साकराच्या जिवितांत बरेंपण पाठोवन दिवंक तो भावार्थ ताणें जेजू मुखार उसारलो. सोमयाक आमचें समर्पण करून हर एक रितीन सोमयाची सकत, सोमयाची सावळी आमच्या जिवितांत वर्ती आसा म्हणलें वळखून घेवन गावया गीत तुज्या हातांत धरून म्हजो हात. गीत संको ई 60 आनी 6, 5 संको 140 आनी 6. सलय मुझी जिनेवा सलता
सलता तुझो जातलो जिवितातली शाबी पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या सलय म्हजी जिणेवा सलता सलता तुझो जातलो जिवितातली शाबी पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात तुझ्या हातान सोम्या सागर शांत जाला तुझ्या हातान सोम्या पिडेस गुण झाल्या तुझ्या हातान सोम्या सागर शांत झाला तुझ्या हातान सोम्या पिडेस गुण झाल्या तुझ्या हातान सोम्या कुड्यांक दिश्ट मेळ्ळ्या तुझ्या हातान सोम्या लोका भोगतां बैल्या त्या हातांनी आराम धर म्हाका त्या हातांनी आराम धर म्हाका तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या सलय म्हजी जिणेवा सलता सलता तुझो जातलो जिवितातली शाबी पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा तुझ्या हातान जेजू रडचीं दुखां पुसल्या तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा तुझ्या हातान जेजू रडचीं दुखां पुसल्या तुझ्या हातान जेजू कोडकारांक आपडला तुझ्या हातान जेजू पातक्या केरकान सेवला त्या हातान आराम धर म्हाका त्या हातान आराम धर म्हाका तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या सलय म्हजी जिणेवा सलता सलता तुझो जातलो जिवितातली शाबी पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या सलय म्हजी जिणेवा सलता सलता तुझो जातलो जिवितातली शाबी पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या तुझ्या हातान धरून म्हजो हात हर एक रितीन आमची जिणी तूं चलयताय म्हणलें वळखून घेता हांव तुजी देख घेवन तुजे संवसारी मिसावनी हाडन ही आमची जिणी भावार्थाची करून घेवंक आमकां तुजो आदार दी मोगळा सोम्या शतापती बरी म्हजी जिणी जावच्याक तुका विंग मारून म्हजी जिणी तुज्या हाजीरपणान आवृत जावच्याक हांव हांगासर आसा तुजो आदार मागोन जिणी भावार्थाची करूंक हांव आशेतां सोम्या जिणी हे सागोरान म्हज्या दिसपडत्या जबाबदारेनी पंत आव्हानांनी दिसपडतो ग्रासोडच्या वावरांनी
निराशेची मोड आवरत जाताना कित्याक हें पुरो म्हणटाना शतापती बरी तुज्या हाजीरपणांत हांव येवंक योग्य न्हय तरी भावार्थान तूं दयाळ काकुळदार म्हणलें समजून तुजेशी येवंक हांव चुकलां सोम्या. पूण आज त्या शतापती बरी हर एक म्हज्या जिविताच्या संदिग्ध परिस्थितींनी बेजारायच्या चिंतनांनी योग्य न्हय तरी तुवें दिल्लो अवकाश मानून घेवन भावार्थ धड करूंक हांव आशेतां सोम्या. तुवें म्हाका जायतें स्वातंत्र्य दिलाय. तुका हांवें विचारल्यार तुवें म्हाका जिवितांत वृद्धी जावंक सोडलें. कळीत आसून सुखी आदारतना सयत फाटीं येवचे अवकाश दिले. तालेंता म्हजें बळ म्हूण समजल्ल्या म्हाका तुजो सांगात दिवन बळवंत करचें चुकोवंक नाय. तुज्या शांती समाधानाचें हातेर जावन तुवें म्हाका दवरलाय सोम्या. आज त्या शतापती बरी घालती काय सोस्पिरीत घेवन तुजें उतर म्हाका गूण करता बरेपण लाभयता म्हणलो भावार्थ उसारूंक प्रेरण दी सोम्या. जिणे पळयणारा वाचता एक सुरो समकताना तुका उलो मारूंक म्हाका हातूं शिकय सोम्या. पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन म्हजी जिणी बळादी कर. शतापती बरी सगळ्या संगतीच्या केतू व्हरतो म्हज्या जिवितांत गरजेचो महत्वाचो. तुजे शिवाय म्हज्या जिवितांत कितेंच बाळवणा म्हणलें भावार्थान स्वीकार करूंक म्हाका आज तूं प्रेरण दी सोम्या. केवल म्हज्या बरेपणा खातीर म्हज्या जिवितांत सर्व संगती बरें जावचे खातीर मात्र न्हय पेल्याची गरज समजून शतापती बरी आपल्या साकराक बरें जाय म्हूण आशेवन तुजे सरशीन आयलो. ताच्या कुटुंबाचो सांदोतोय न्हय आसल्यार पेल्या खातीर तुजें तावन बरेंपण जाय म्हूण ताणें मानून घेतलें. तशेंच हांवें पेल्याच्या जिवितांत म्हज्या जिविता बराबर बरेंपण आशोवंक तुजें तावन बेसांवां मागोवन धाडूंक म्हाका तूं कृपा दी. पवित्र आत्म्याचो शिवोर म्हजे थंय तूं वत. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो पवित्र आत्म्याची कृपा मागोवन गावया आमी गीत काळीज म्हजें थानेलां गीत संको D4 पान संको 90 आनी 2. काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका. ये तू धन्या ये तू सोम्या ये तू धन्या ये तू सोम्या. पाव माका त्या सर्गीच्या सुका पावय माका त्या सर्गीच्या सुका. काळीज मुझे तानेला तुका मुझे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका मुझे आशेला तुका. अरण्या तुवे मना
सर्गी आत्म्या तांबूता बैल्या सर्गींच्या आत्म्या ती बाळ मोजा भुकेल्या काळजा ती बाळ मोजा भुकेल्या काळजा काळीज मोजे तानेला तुका मोजे आशेला तुका काळीज मोजे तानेला तुका मन मोजे आशेला तुका Sinai पर्वता देवोन तू आयलोय जळच्या बोल्यातावन तू उलयलो सिनाय पर्वतार देवोन तू आयलोय जळच्या बोल्यातावन तू उलयलो मोइजे लागी उलयल्या आत्म्या मोइजे मोजे आशेला तुका काळीज मोजे तानेला तुका मन मोजे आशेला तुका Alleluia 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 बहिणीनो आमच्यो गरजो देवा समकार दवरया जल्मा दिसाच्या सुंच्या बाबतीत देवाक अर्गां दितात जेनिफर डिसोजा मिरा रोड टावन रॉमी डिसोजा दहीसर टावन 69 वर्सांचो जल्मा दिसाच्या सीता मार्कवास मडंथियर टावन जुलियाना मस्करेनस बारकोर टावन अनविल डेविड डिसोजा मुल्की टावन मर्लिन डी अल्मेडा किरें दामस्कट्टे टावन जिवितान सोडलेल्या सर्व आशीर्वादां खातीर देवाक अर्गां दितात प्रत्येक रितीन आपल्या जिवितान सर्व बेसांवां जोडलेल्या खातीर अर्गां दिता मेबल कास्तिलेनो कुलशेखर टावन एक बरें काम मेळ्ळेल्या खातीर देवाक अर्गां दिता अश्विन होसूर टावन आपल्या जिवितान जोडलेल्या बेसांवा खातीर अर्गां दिता लॉयसन डिसोजा पक्षिकेरे टावन एल्ड्रिना डिसिल्वा रोजाय टावन जिवितांत आसल्ल्यो गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरतात प्रत्येक रितीन पवित्रत्मेच्या मानाक अर्गां दिवन आपली गरज हर एक रितीन संरक्षण आनी बरी भलायकी मागता प्रज्वल तशेंच आपल्या स्पेशल इंटेन्शना खातीर मागता विरा गोन्साल्वीस देवाचे आशीर्वाद सोडून जिणी येता बरे रितीन जियोन देवान बसयलेलें तें सर्गीचें दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी सासणाचो विशय मागता प्रत्येक रितीन अंतरलेलो वार्षिक उगडास कांड मागतात देवादीन हर्लिन डिसोजा हाच्या आत्म्या पासत कुलशेखर टावन कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या भाव भयणीच्या आत्म्या पासत मागता गॉडविन डिसोजा कैकांबा टावन देवादीन अल्फोन्सो डेनिस पेरेराच्या आत्म्या पासत मागतात कुलशेखर टावन देवादीन जोबेल रॉड्रिगसाच्या आत्म्या पासत मागतात आरवा टावन देवादीन मार्टिन ब्रिटोच्या आत्म्या पासत मागतात मिरा रोड टावन पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मागता मेवी मिरांदा सांतेकट्टे टावन देवादीन सिरिल मचादोच्या आत्म्या पासत मागतात उडपी टावन तसो 500 अंतरलेलो वार्षिक उगडास ती काडतात तिसरो अंतरलेलो वार्षिक उगडास काड मागतात देवादीन लिली लोबोच्या आत्म्या पासत बँगलोर टावन अंतरलेल्या पहिल्या वर्साचो वार्षिक उगडास कांड मागता देवादीन स्वासी डिसोजाच्या आत्म्या पासत जेप्पो टावन
अंतरलेल्या 10व्या वर्साचो उगडास काण मागतात देवादीन अँटनी डिसोजा कांजूर मार्ग तावन कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या आत्म्या पासत मागता मारिया रेशमा पेंटो गुरपोर कायकांबा तावन 7व्या दिसाचो अंतरलेलो उगडास काण देवादीन फेलिक्स डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात अंधेरी तावन ह्या आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशव आमी मागता देव ताची काकुळतीची दिश्ट तांचेर फांकोवन दी जिविताचें पयण सोमकोवचें आमकां देवाचो आशिर्वाद मागोवन साक्रामेंतांतलें बेसांव आमी जोडया. गीत नंबर ये 60 500 को 4.4 पेज नंबर 44. सलियामी घरा देवाच्या मेळयामी बांधांत एक वोटाच्या संगी क्रिस्तांच्या सोम्याच्या पेटोया बली देवाक मोगाच्या जेवण सर्गीचे पोषण आत्म्याचे मासगत पुनर्जीवन ख्रिस्ताचे उतर देवाचे कान जीविताचे सेव्या भक्तीन देणे हे देवाचे. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्ताताई मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमले आवाजता पवित्र सभा भाग्यवंत कर्नेल आणि सिप्रियन हांचें स्मरण करता. गवळी पापसाहेब आणि धर्माध्यक्ष जावन दोगी रक्त साक्षी जावन आपले जिवीत भावार्थांत थीर रावच्याक पवित्र सभेक आदेश दिलेले हे व्यक्ती खरी रितीन क्रिस्तांव समर्थेंत कॅथोलीक पवित्र सभेंत आंतरीक मनस्ताप आसतना एकामेकाक ताळ पडचें जिवीत थंयसर जियोंक अवकाश नातल्या संगतींनी भावार्थ दृढ करूंक आनी सर्व लोकांनी देवा थंय विशेष भावार्थांत एकवटीत जावंक वावुरलेले हे व्यक्ती हर एक रितीन दगदवणी विरोधपण सोसून आपलो जिवीत आपलो जीव तांणी भावार्था खातीर त्याग दिल्लो जावन आसा. आनी आज आमी आयकोनची दोनी वाचपां विशेष रितीन आमचें येवकरिस्ताचें आचरण आत्मीक आचरणां खंयच्या रितीन देवाचो सांगात मोग परगट करची हातेरां जावंक जाय म्हणलें नियाळोंक उलो दिता. देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष रितीन देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. सदांनीत देवाक मानता तसले जिणे जियोवच्याक आमचो भावार्थ हर एक कश्टा संकश्टांनी दृढ करच्याक आनी सोम्याक वेंगून जिणे जियोवच्याक गरजेचो आदार मागता आसतना सबार पावटी असलें जिवीत जियोवंक चुकोवन पडलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया. सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध.
ह्या पसोत भगवान सदां संकवार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुझे परजेचे सेवेक भगवान कर्नेलाक आनी सिप्रियनाक जागृत गवळी आनी काळजीदार रक्त साक्षी तुवें करून दिले. तांचे विनतीन भावार्थांत आमकां गटांनी तीर कर आनी पवित्र सभेचो एकवट सांबाळूंक भार घेवन वावरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सांत पावलान कोरिंथघरांक बरयल्या पयल्या पत्रांतले वचप. भावा भयणीनो, आतां तुमकां थोडे आदर्श दितना हांव तुमची शिफारस उलोवंक वचना, कित्याक तुमच्या जमतींनी बरे जावचे प्रास चड वायटच जाता. कित्याक पयले सुवातेर तुमी जमो जाल्ले कडेन तुमचे मदें तंड उपजतात म्हूण हांव आयकतां, आनी हे थोड्या वांट्यान पुनीसत म्हूण हांव पातयेतां. कित्याक तुमचे मदें आपूण कोण म्हूण कळोन येजय जाल्यार तुमच्या मदें तंड उपजोवची गरज आसा. तुमी समेस्त सांगाता मेळटना तुमी करतात ते जेवण सोम्याचें जेवण न्हय. कित्याक जेवण करचे कडेन एक एकलो दुसऱ्याक राखनासतना आपणे हाडिल्ले काण खावंक आमसरता. अशें एकलो उपाशी उरतना आनी एकलो बेबदो जाता. जेवंक आनी पियोंक तुमकां तुमचीच म्हणली घरांतवे. देवाचे आराधन करचे जमतीची तुमी बेपरवा करी जाय आनी दुर्बळ्यांक तुमी अशे इलेचे घाली जाय गी. ह्या विशयांत हांव तुमकां कितें म्हणूं? तुमची शिफारस उलोवं ना तुमची शिफारस उलोवचो ना. जे कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेच तुमकां हांव सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या जेजून तो पराधीन जालो ते राती हुंडो घेतलो, देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची, हे म्हज्या उगडासाक करा. तेच फरी जेवण जातच ताणें काळज घेतली आनी म्हळें, ही काळज म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो. जितले पोटी तुमी ते पियेतात तितले पोटी ते म्हज्या उगडासाक करा. कित्याक जितले पोटी तुमी हो उंडो करतात आनी ही काळज पियेतात तितले पोटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. ह्या पासत म्हज्या भावानो, तुमी जेवणाक सांगाता मेळिल्ल्या वेळार एकामेकाक राखून रावा. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. श्लोक. सोम्या जेजू येसर ताचें मरण परगट करा. सोमी जेजू येसर ताचें मरण परगट करा. यज्ञ आनी अपर्णा तुका नाका जाल्ल्यो, पूण तुज्या उतराक म्हूण कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलियो तुवें मागोवंक नाय, तेदना आबळे हांव येता म्हळें हांवें. श्लोक. सोमी जेजू येसर ताचें मरण परगट करा. शास्त्राच्या ग्रंथ कवळ्यांत म्हजे विशीं सांगिल्लें आसा. देवा म्हज्या, तुजी खुशी करूंक हांव संतोस.
तुझे धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रंबोवन आसा. श्लोक. समी जेजू येसर ताचें मरण परगट करा. तुजे सडवणेची बरी खबर व्हडले सभेंत हांव परगट केल्या. म्हजें तोंड हांव दांपून दवरसना हे तूं बरो जाणाय सर्वेस्परा. श्लोक. समी जेजू येसर ताचें मरण परगट करा. तुजी वाट पळोवन आसलेली तुजे थंय उल्हासान संतोष बगूं. तुजे जैता थंय उल्हास भोगतली. कितलो व्हरतो आमचो देव अशें सदांच म्हणूंक फावो. श्लोक. समी जेजू येसर ताचें मरण परगट करा. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो. ताका सतमंतल्यांक सर्वेस्पराची जिवीत मेळच्याक. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परा तुझे उतर पावते बरे परगटच्या खातीर म्हज्या वोंटांनी काळीज नितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लोकांक सांगचें आसलें पुरा सांगून जातच जेजू कपेर्नवाक गेलो. थंय एक रोमी शतापती सो मोगाचो एक साकोर पिडेंत पडोवन मोरोंक लागीं जाल्लो. शतापतीन जेजू विशांत आयकून जुदेवा मदल्या थोड्या मतबऱ्यांक जेजू सरची हाडलें आनी ताणें येवन आपल्या साकराचो जीव बचाव करी जाय म्हणून मागलें. ते जेजू सरशी येवन ताचे लागीं पोरातून म्हणाले, ताका हो उपकार तुवें करूंक फावो. आमच्या कोळयेचो ताका मोग आसा. ताणेंच आमकां एक सिनगोगो बांदून दिला. जेजू ताचे सांगाता वचूंक लागलो आनी घरा पावूंक थोडीच वाट आसली म्हणटाना त्या शतापतीन थोड्या इश्टांक मुखार धाडलें आनी ताका अशें सांगलें, सोम्या, तुवें बेश्टी इतली वाट काडची नाका. म्हज्या पाक्या भितर तुवें येवंक हांव योग्य न्हय. देखूनच हांवें स्वता तुजे सरशी येवंक योग्य न्हय म्हणून म्हाका भोगलें. पूण एक उतर मात्र तुवें सांगल्यार पुरो, म्हजो साखर बरो जातलो. हांवें अधिकाराखाल आसलो मनीस आनी म्हज्या हाताखाल सैनीक आसात. एकल्याक हांव सांगता वच आनी तो वेता, दुसऱ्याक ये म्हणटा आनी तो येता, आनी म्हज्या साकराक हें कर म्हणटा आनी तो करता. इतलें आयकून जेजू अजा पावलो आनी आपणा फाटल्यान आयिल्ल्या लोकांच्या जोम्या थंय परतून म्हणालो, सतस हांव तुमकां सांगतां, इस्रायलांत लेगून असलो जिवो भावार्थ म्हाका मेळ्ळो ना. शतापतीन धाडलेले जण फाटीं घरा पावल्ल्या वेळार साकराक तांणी सारको बरो जाल्लो देखलो. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सुम्या तुवें तितली वावंट घेवची नाका. म्हज्या पाक्या भितर तुका घेवंक हांव योग्य न्हय. बगार एक उतर म्हज्या साकराची जिणी बरी करूंक पावतलें म्हणलो भावार्थ रोमी शतापती उसारता आनी आपल्या जिणयेंत जेजूचो प्रभाव वा जेजूच्या
सांगातपणाचो आशिर्वाद कितलो आसा म्हणलें एक रोमी शतपती जावन जिवितान स्विकार केल्लें झळकता. त्या खातीर त्या भावार्थांत एकवटीत जाल्ली जिणी तो फाटलाव करन न्हय आसल्यारी आपल्याच्या जिवितान जिवन आसा म्हणलें आनी जेजूक तो खरेंचपणी मानता म्हणलें आमकां झळकता. सान पावल कोरिंथकारांक बरयल्ल्या आयच्या पयल्या वाचपांत एक नीज हकीकत नीज परिस्थिती जिवितांत तांच्या ते पाळनासल्ली दर्शायता. हर एक रितीन बेजाराय तो उसारता आनी म्हणटा सोम्याचें जेवण केवल तुमच्या स्वार्था खातीर तुमी आचरसून आसात म्हणलें घडीत तो दर्शायता. हर एक रितीन खंत हुस्को पेल्याच्या जिविताक कितें गरज आसा तें समजून तांकां आदार दिवचें जिवीत थंयसर ना म्हणलें तो स्पश्ट करता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हर एकल्याक आमकां मिसाच्या बलिदानांत जेजूच्या कुडी रक्ताच्या समर्पणांत वांटेली जावंक अवकाश दिला. सोम्याच्या सांगातपणान भोव लक्षिल्ल्यान अनुभव करचो अवकाश देवान आमकां दिल्लो आमचें भाग म्हणलें आमी वळखता. पूण तें सगळें आत्मीक आचरण म्हज्या चलत्या जिवितांत कशें प्रचलीत आसा हांव तें पाळटांगी म्हणलें सवाल आज हांवें म्हाका विचारूंक जाय. जें हांव भावार्थान आचरसितां जें हांव भावार्थान म्हजें मागणें करतां म्हज्या जिवितांत ताचो प्रतिफळ कितें आसा गी वा केवल मागणें करचे खातीर भावार्थाचें आचरण करचे खातीर मात्र हांव तें करतांगी म्हणलें हांवें विचारूंक जाय. त्या खातीर सान पावल कोरिंथकारांच्या त्या जिवितांत कितें घडोवन आसलें तें तो सगळें सांगता. तो म्हणटा आपूण आपुट्ट म्हणून दाखोवचे खातीर आमी पंगड करता थंड करता पंगड करता. त्या पंगडा बराबर म्हाका पसंद जाल्लो व्यक्ती थंयसर आसा. सांगाता एकवट हांवची एकामेकाक सगळीं आमी भाव भयणी म्हणलें वळखून घेवन देवान आमकां हर एक उणेपणान बक्षिलां. त्या खातीर हर एकल्याक सांगाता घेवन तांचो खंत हुस्को करची गरज आसा म्हणलें चिंताप थंयसर ना म्हणलें तो सांगता. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी हें मिसाचें बलिदान आचरसीत आसतना संभ्रमतना विशेष रितीन आमचेच जिविता विशयान नियाळन पळोवया की आमचें येवकरिस्तीक आचरण आमची आत्मीक आचरणां आमचें जिवीत बदलूंच्याक तशेंच पेल्यातय खंत हुस्को दवरन सगळ्यांक सांगाता एकवटावन जियोवचे जिणे जियो कारण जाता गी वा म्हज्याच वैयक्तीक फायद्या खातीर हांव तें पळयतां. शतपतीन आपलें बरेंपण पळोवंक ना. आपणान कितें पेल्याक बरें करूंक जाता तें केलें. आयच्या वांचलांत आमी आयकलें सिनागोग बांदून दिल्लें उदार मोन ताचें आसलें आनी तेंच उदार मोन आपलो साकर पिडेंत आसतना कश्टांत आसतना जेजूचो आदार मागोंक तो गेलो. तोच आदार आमी आमच्या जिवितांत मागता आसतना आमच्या भावा भयणी थंय तांच्या अस्कतकायेन तांच्या कश्टांत तोच आदार तोच कुमकेचो हात विस्तारवया आनी देवाच्या उदारपणाचे साक्षी आमी जावया. आमेन. गीत नंबर C47 पान संख्या 115. पहाडून आयल्या तुझ्या पायांतळी नितळ जावच्या आकाशे आमची काळजां मेली घे मागता तुझे लागी पातकी निर्भागी घे मागता तुझे लागी पातकी निर्भागी.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्वेस्पराक कर्नेल आनी सिप्रियान तुज्या भाग्यवंत रक्त साक्षांच्या कश्टा मरणाच्या उगडासाक भेटयलेली तुजे परजेची देणी दयेन मानून घे. जशी तांकां आपले कश्ट दग्ध सोसूंक जेजूच्या ह्या बलिदाना वरवीं घटाय मेळ्ळी तशेंच आमचेर वायट विघ्न येता तेन्ना ह्याच बलिदाना वरवीं आमकां तीरपण मेळो तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसो. तुमची सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतूय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंत कर्नेल आनी सिप्रियन तुज्या रक्त साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पदी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमचे असक्तायेंत क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुज्या पवित्रत्म्या आदाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. बावरता सो गुट परगटोया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतोला. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतेंत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण मागता. अवकार मरिये देवाचे माये संगती भगवंत दंडता आनी सर्व काळी तुका मानवल्ले त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवरशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेकां शांती दियात. देवाची शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D61 117 पेज नंबर 175. जेजू मोगाळ जेजू दया मुझेत येवंका शिता. स्वागत तुका काळजान म्हज्या आत्म्याक म्हज्या दी घाटा. तुकाच म्हाका भोपून दिता आत्मेकान जाता. प्रार्थुया. मोगाळ बापा भगेवन कर्नेल आनी सिप्रियान रक्त साक्षान सोगडास करून तुज्या सक्त भुरग्यांक धीर दितेल्या पवित्र जेवणांत आमी आतांच वांटो घेतला. ह्या भाग्यवंतांची देख घेवन शुभ वर्तमानाच्या सताक साक्षी दिवचे खातीर ह्या जेवणा वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्याचे गटायन दयाळपणी आमकां भर. ह्या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. दी म्हज्या दिव्यान तेल हांवें जळच्या. दी सोम्या तेल म्हज्या दिव्यान. दी म्हज्या दिव्यान तेल हांवें जळच्या. फावो कर जळच्याक आखेर पर्यंत. गावया होजाना गावया होजाना.